बजेट जर तुम्ही एक लोकां खातीर लोकाभिमुख बजेट हाडचो असो भारतीय जनता पार्टीचो प्रयत्न आसा आनी हे सरकार जें आसा केंद्रांतलें सरकार आनी स्टेटीतलें सरकार एक येवजण्यो घेवन लोकां खातीर येता आनी त्यो गरिबां कडेन सकयल्या स्तरा कडेन पूण सगळ्या कडेन पावपाचें आसता ताचो तो प्रयत्न आनी आयज पासून एक म्हाका बरें दिसता की सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या 2002 पासून एक्चुली त्या वेळार 2000 सालापासून ते दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेच्या पासून आतापर्यंत एक बऱ्यो येवजण्यो ज्यो सामान्य लोकांक तो स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो आतां पर्यंत वेवस्थीतपण केल्ल्यो तातूंतल्यान आर्थीक खंय तरी कोणाक घर चलोवपाक तांच्या बेजीक निड्सां खातीर गरजेवंत आदाराक मेळ्ळा. ह्याच बरोबर बजेट हो आसा तोय बी गोंय राज्याक प्रगती कडेन व्हरपाक मागीर पूल आसतले कन्वेन्शन सेंटर्स आसतली मागीर फ्लायओवर्स आसतले किंवा काही जिल्हे सरकाराचे प्रोजेक्ट आसतले अशें अनेक गजाली जातूंतल्यान स्कुलां कॉलेजीस हॉस्पिटल्स आनी कितें ताचेर तरतूद केल्ली आसा जे आमच्या येणाऱ्या भुरग्यां खातीर आनी तांच्या बरेपणा भविश्या खातीर. सर काल एक आप लीडर मोर्चा काढला ऑफिसा कडेन त्यांच्याकडे माफी माग म्हटलं की तुम्ही मुक्त झाला सो तुम्ही माफी केलं म्हणतात ते फुडले कोर्टांनी वता आनी ताजे नंतर योग्य तो ताजो निर्णय जावपाचो आसा म्हणटकीर ताजेर इतले तातूंत फुगोटी फोडपाची कांयच गरज ना आनी अजुनूय तातूंत लिंक जें आसा पळय न्ही तें लिंक तुमकांय सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा कितें आसा तें सुद्दां गोंयान आयला आनी हेजो व्हडलो सोऱ्याचो महापूर वेगळो तो पयशांचो महापूर घातलो न्ही सगळें केलें आनी ताजें हें आसा सो अशें न्ही की एक सकले स्तराचेर कोर्टान तुका भायर मारलो हाजो अर्थ आसना केन्नाच एक वेले कोर्टांनी हें तुका अपील करपाक मेळना सरकार अपील करतले ते करतले पळय तें आयलां न्ही सगळ्या न्यूजान आयलां तें जावंक शकता कारण तातूंतले इतले डिक्टेट म्हणजे केन्ना केन्ना कोणी म्हणटात की म्हाका कांय खबर ना केन्ना केन्ना कितें उलोवपाक जाय आनी कितें उलोवपाक नाका तें खबर आसपाक लोक आंदोलन करतात मीराबाग नसतं ते परमिशनचे बोर्ड लागतात सरकार म्हटलं न्ही सरकार ते परत घेवपाक सरकार घेतली कारण मुख्यमंत्री अभ्यास करता